ऊर्जा ट्रेनिंग एंड रिसर्च अकॅडमी ह्या NGO तर्फे गेली 2 वर्सां आमी हातमागाचे काम करता. तातूंत आतां आमचे सध्या 5 रूम्स आसा आणि सादारण 25 ते 30 लोक आमचे कडेन बायलो विशेषतः आणि स्पेशली ट्रायबल कम्युनिटी आणि जे विविंग पयलीं कल्चरली करताले ते आमचे कडेन आज आसा. ताचेच बरोबर फॅशन डिझायनिंग केल्ली डिप्लोमाची स्टुडंट्सूय आमचे बरोबर आसा. तातूंत आमी वॅल्यू एडेड शॉल्साचेर एम्ब्रॉयडरी करप, दुपट्टास करप हे आमी आज चालू दवरला गेली 2 वर्सां. सो आज मुद्दाम आमी आमचे ऑनरेबल स्पीकर श्री रमेश तवडकर सर तशेंच आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर एग्रीकल्चर श्री विंगान आसा किंवा नवीन डिझायन्स नवीन पॅटर्न्स तांकां शिकपाक मेळचे अशें ताचो हेतू आसा. आणि ऊर्जा ट्रेनिंग एंड रिसर्च अकॅडमीचे तर्फे आमची टीम म्हणजे म्हाजे बरोबर तेजश्री पै आसा, बाब एंथनी बार्बोजा आसा, बबिता बोरकर आसा, अशी आमचे काही मेंबर्स आसा जे कंटिन्युअसली ह्या मिशनान इनवॉल्ड आसा आणि तांकांय बी आज हांव अभिनंदन करता तशेंच देव बरें करूं म्हणटा. आणि मेनली आमचे सरकार जे कंटिन्युअसली गेली 4 वर्सां CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या लिडरशिपा खाला कुणबीक खूप प्राधान्य दिता. वेगवेगळे आमचे स्टेट फंक्शन्सांक कुणबीचो शॉल आसूं किंवा कुणबी भेट वस्तू म्हणून दितात जेणे करून आमचे स्टेटीचे एक वेगळे आज म्हणजे एक वेगळे तातूंत अस्तित्व तयार जाला कुणबीचे आणि ताजे खातीर हांव तांचे बी खूब आभारी आसा. आणि म्हाका दिसता आणि एकूच म्हाजी विनंती आसा सर तुमचे कडेन की कुणबीक GI टॅग मेळोवन दिवपाचे जर आमी चडांत चड प्रयत्न केलो जाल्यार एक ताका वॅल्यू मेळटलो आणि तो वॅल्यू आमी कायम दवरून ताजे फुडें मागीर ताजेर प्रोग्रेस करपाक आमकां बरें पडटलें. सर तुम्ही उलयना तुम्ही उलयना पयलीं मिनिस्टर मंत्री बाब सांगनायज ते मागीर दिवन हे आम्ही असेच कुणबीचे काही जे वस्त्र असतात ते तयार केला. हे नवीन चळवळी येस Yes, thank you. Thank you sir, thank you so much. आणि सर म्हणजे विनंती असा की आमचे जे व्ह्यूअर्स असतात तांकां तुम्ही फेलिसिटेट करचे. ते मागीर दिले सर ते इम्पॉर्टंट एक सरा घाल्या मग मिनिस्टर Yes. No, आम्ही तुका बऱ्या. Yes. Thank you. Thank you. मातशें चालले तू ना ते झगडटा रे झाले बसपाचे Yes. Yes. मातशें नवस भितर येस सर हां मंत्री तुम्ही सांगा सर सांगा सर तुम्ही सांगा की उलयल्लो रे आमची आयज हँडलूम डे न्हू सो तुमी हँडलूम खातें तुमचे कडेन आसा सो कितें तुमी कुणबी खातीर कितें फुडें प्रमोट करपाक कशें कितें येस ओके बऱ्या ओके आज राष्ट्रीय
हँडलूम डे निमित्तान आमी सबंद देशभरांतले जे हँडलुमा खातीर काम करता स्पेशली तांकां आमी शुभेच्छा दिता आनी तातूंत आज बाय स्नेहा भागवत आनी आमचे एंथनी बार्बोस तशेंच आमचे पळय बाकी सगळे जाण येवन आनी ते प्रत्यक्षांक फिजिकल हांगा गोंयांत काम करता ते पळोवन आमकांय खूब आनंद जाता आनी तांकांय खऱ्या अर्थान आमी शुभेच्छा दिवपा खातीर आमी विशेश करून हो कार्यक्रम हांगा आयोजन जाता. खरें म्हळ्यार म्हाका दिसता की आमचें ट्रेडिशन जें आसा आमचे म्हणजे गावडा कुणबी वेळीप जो आसा न्ही हो गोंयचो भुमिपुत्र म्हणजे तांचे खातीर तांचे म्हणजे एक पारंपारीक ड्रेस जो आसा म्हणजे आज गोंयांत तशें बदल जायत न्ही ह्या हँडलूम साडीक म्हणजे स्पेशली गावडा जे कुणबी जी साडी आसा हाका विशेश करून नॅशनल इंटरनॅशनल मार्केटांत जे आसा न्ही खूब मोठो डिमांड आसा आनी खरें म्हळ्यार हें खूब कसोटीचें काम आसा आनी हे एक पारंपारीक ज्ञान आसा तें खरें म्हळ्यार प्रिजर्व करपाची आवश्यकता आसा आनी त्या दृश्टिकोनाच्यान आमचें हँडिक्राफ्ट कॉर्पोरेशन आनी आमची मिनिस्ट्री आसा सरकार जें आसा प्रमोट करीत आसा आनी हल्ली तशें पळयलें जर जायत न्ही ह्या विशया खातीर राष्ट्रीय लेवलाचेर आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी खूब म्हत्व दिल्लें आसा म्हणजे जो स्थानीक जो आसा आर्टिस्ट जो हँडलूम वेवर जो आसा की ताका प्रमोट करपाच्या दृश्टिकोनाच्यान ताका एक स्ट्रेंथ मेळपाच्या दृश्टिकोनाच्यान प्राधान्य दियत आसा आनी त्या दृश्टिकोनाच्यान गोंयांत हांगा काम हांगा चालू केल्लें आसा. खरें म्हळ्यार म्हाका दिसता मोठ्या स्वरुपान ही इंडस्ट्री हांगा डेवलप जावपाची आवश्यकता आसा कारण गोंयांत वर्साक कितलेशेच लाख लोक जे आसा न्ही ट्युरिस्ट येता आनी ती जर साडी जर योग्य तरेन जर आमी प्रमोट करपाक शकले जाल्यार म्हाका दिसता गोंयभरांतल्या अशा जे आर्टिस्ट आसा तांकां खूब मोठ्या प्रमाणान जे आसा न्ही आर्थीक सहाय्य मेळपाक येता आनी त्या दृश्टिकोनान हो प्रयत्न आज खूब कडेन चालू आसा. विशेश करून स्नेहाबाईचे हांव खरें आभार व्यक्त करता आनी आपल्या जी संस्था आसा त्या संस्थेच्या माध्यमांतल्यान की हो प्रारंभ सुरवात केल्ले आसा आनी खरें म्हळ्यार आमी सगळ्यांनीच ताका सपोर्ट करपाचें आसा. तर सगळ्यांनी जर सपोर्ट केलो आनी प्रमोट करपाचे प्रयत्न केले जायत न्ही एक आर्थीक दृश्टिकोनाच्यान एक मोठी इंडस्ट्री उबी जावंक शकता आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका दिसता आमचे कॉर्पोरेशनाचे अध्यक्ष प्रवीण बाब आसा मंत्री आसा हांचे आमकां सहकार्य मेळटलेच आसा आनी विशेष करून ह्या सगळ्या विशयां फुडल्या काळांत जे आसा न्ही की हांव स्वताक तातूंत इंट्रस्ट घेतलो आनी मोठ्या प्रमाणान ती इंडस्ट्री सेटअप कशी जावंक शकता वेगवेगळ्या भागांक जे आसा आनी थंय रोजगार कशें निर्माण जावपाक येता त्या दृश्टिकोनाचे प्रयत्न हांवूय करतो. त्यामुळे परत एकदां जे खरें म्हळ्यार आत्तां जे नवीन तरुणी किंवा महिला आसा त्यो ह्या विशया मध्ये रस दिता आनी तांणी काम सुरवात केल्लें आसा खरें म्हळ्यार तांचें खरें म्हळ्यार अभिनंदन करपाक जाय की ताणें जिद्दीन हें काम सुरवात केल्लें आसा. म्हणून हेका आमी सगळे मेळून जे आसा न्ही आमी हें फुडें व्हरुया आनी आजच्या दिसाक आमी एक मोठो संकल्प आमी ह्या हँडलूम डेच्या निमित्तान एक मोठ्या इंडस्ट्रीज हांगा गोंयांत जे आसा न्ही हँडलूमची सुरवात जातली असो एक प्रयत्न करूया. मागणी येयल्या काय कुणबी साडया तो मिनिस्टर तुम्ही सांगा. सगळ्यांक नमस्कार. आयज राष्ट्रीय हँडलूम डे तर्फे सगळ्यांक खूब खूब शुभेच्छा. तशेंच आयज आमच्या स्नेहा आनी एंथनी आयज तेंची टीम घेवन हांगासर ती सगळीं जाणां येयल्लीं आसा आनी आमचो तेंच्यांनी सत्कार केल्लो आसा की जे आयज हँडलूम डेक लागून आयज आमचो रवी नायक सर आसा आमचो तसोच आमचो स्पिकर सर अशे आमचे सदांच हें आसता कितें बारीक लोक कसो वयर सरपाचो तो आमचो सदांच विचार आसता. त्याच विचारान आमी फुडें वयतले. तशेंच आयज हँडलूम तशेंच आमच्या कोरगांवांनूय बी आमचे खुबशे लोक अशे हँडलूम हे साडयो करतात तशेंच बाकीचे हे टॉवल्स म्हणनाका अशे खूब जाण अशे हे ते आमच्या पेडण्यांनूय चालू आसा. तशेंच म्हाका दिसता सगळ्या गांवांनी हे हँडलूमाचे आसचे आनी तेका बऱ्यान बरो सपोर्ट आमचो मिनिस्टर आमकां बरो दितलो हेच्या फुडें आनी म्हाजी ट्राय आसतली कित्याक हांवें खूब जाणांक जे आमचे तुमकां खबर आसतली जे गणपती हे करतात तांकां लागून हांवें खूब हें करून आयज तेंची 100 रुपीसाची आयज तांकां 200 रुपीज करून दिल्ले आसा. तशेंच आयज तांकां सगळ्यांक जे आमचे कलाकार आसा तांकां मिशिनाय दिल्ली आसा. त्या सराच्या तर्फे आमी
आयज सगल्यांक आमी ते कलाकार तशेंच दवरपाचे आमचे कलाकार खंय आमचे फाटीं रावचे न्हू ते आनी फुडें येवचे म्हणून आमचे जाता तितलो सरकाराचो सदांच आमकां सपोर्ट आसता आनी आमचो CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हो खूब बरें काम करतात आनी अशेंच तेणी काम आपले फुडें व्हरचें आनी आमी जाता तितलो आमचो सपोर्ट बारीक लोकांक सदांच आसता. थँक्यू. मिनिस्टर आत्ता तांच्यांनी एक डिमांड केला की GI टॅग मेळचो म्हणून कुणबी साडे तुमचे सो ताचेर कशें कितें फुडें हें जाता? आमचो प्रयत्न आसा तर जातलें. आनीक आयज हो हँडलूम डे म्हणजे दीस आयज हो दीस मस्त आमी भारतभर आमी साजरो करतात आनी कारण त्या वेळार जें सुरू केल्लें चड त्या वेळार ते महात्मा गांधीचें स्वप्न आशिल्लें आनी त्या वेळार सुद्दां ह्या हँडलुमाक वाव येयल्लो आसा डिमांड येयल्लो आसा आनी आमी पळयता आयज जे आमच्यो बायलो गोंयभर सगळे कडेन मेहनत करतात बरोबर साडी करतात आनी जे साडयांक भयंकर डिमांड आसा जे भायले लोक येता फॉरेनर जे येता हांगसर आनी ते प्रत्येक फॉरेनर ती साडी व्हरपाक सोदता आनी साडयांक आमची डिमांड ती कितें मेहनत करता तेंका तेंचें फळ तांकां मेळटा. आनी आमचे बाकीचे आमी आयटम करतात गोंयभर सांग्यार आसा आनी सगळे कडेन आनी सांग्यारात आमी ते एक हें करतात आमी पळय फावंडेशन घातलां आनीक थंय एक येतलें आमचें म्हाका हें जातलें हँडीक्राफ्ट विलेज विलेज ती सुरू जाल्ली आसा तेवूय जातली आनी सगळे थंयचे लोक थंय वयता तांकां ती पळोवपाक मेळटले जावं डॅमाचेर वयता कोणी पूण तांकां पळोवपाक घेवपाक मेळटले. हे सगळे तरेची गोंयांभर आमी हें केलां आनीक आमचे फुडें आसा की गोंयभर जावचें म्हणून आतां आमचे कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन बाबा आमचे आमदार तेवूय आमचे प्रयत्न करता आमची सगळी आतां बायलो आसा प्रयत्न करता आनीक आमच्या सभापतीन तांकां सदांच तांकां प्रोत्साहन दिल्लें आसा. सभापती तांचे असल्याच फाटल्यान बारीक बारीक लोक कोण कितें करता तेजे फाटल्यान सभापतीचो हात आसता तांकां एनकरेज करपाक पूण हे तर सगळ्यांनी अशें तर आमी हें केलें एनकरेज केलें बायलांक जाल्यार आमकां म्हाका दिसता बेकारीचेर मात करपाक बरें पडटलें. आमकां बेकारी जी आसा तेजे आनी घरा बसले कडेन मेळटा. आतां साडयां पसून ज्यो आसा साडयो ह्या कलरच्यो तांकां भयंकर डिमांड आसा आनी इवन तुमी जाणा आसता प्रत्येक आमगे VIP येता कोण येता तांकां ह्यो साडयो आमी तांकां दितात आनीक येता आनी तिवूय बीन व्हरतात फॉरनर बीन आमचे आनी व्हरपाक जाय आमची आनी ते प्रयत्न आमचे कॉर्पोरेशन मार्फत जाताच परत बाकीचे आमचे प्रयत्न आसा. मुख्यमंत्री प्रयत्न करता म्हणजे सगळ्यांनी तर हातभार लायला प्रयत्न केले तर आमकां खुबशे बायलांक काम मेळटलें गांवांनी आनी ही जी मेहनत करून काम करता तेंचे अभिनय करता आजची दिसाची तुमकां परबी येता आनीक ही म्हाका दिल्ले बरोबर उद्या व्हर म्हणटा आनी आतां तुमी न्हेसले पळय त्योय साडी तसली दिसता कलर तुगे कलर तुम्ही वेगळे कलर करून दवरूं शकता म्हणजे असं पळय तांकां सांगलें हे 100 काड्या ऑर्डर दिली तुमकां तर 100 साडी तुमी वेगळे कलरची करून दिवं शकता. आं तुवें दी म्हणटा तांकां 100ची तो परतो परतो लंडना बीन वयता कोणा दिवपाक त्यांची डिमांड आहा ती कितें म्हणटा तुमी डिमांड म्हणटा GI टॅग ते सगळे डिमांडाचेर मागीर उलयतले आमी चालू आसतले आमी आमचे प्रयत्न आसा. थँक्यू. आनी काय ना जो तांकां कॉन्फरन्सींग एक मातशें रावा मातशें जो बाय बाय फुल क्लास मातशें बेगीन हां हां